हे एक सवाल तुम्ही वाचलांगी. हांवें सिंजीच्या बुधवारा दीस आमच्या माथ्यार घालचो गोबर कसो तयार करतात म्हणून एक व्हिडिओ केल्लो. त्या व्हिडिओक एका मानेस्तान अशें सवाल केल्ले. उगडास दवर मनशा, तूं धुळू आनी परतून तुजी धूळ जातली. ही उतरां याजक आमच्या तकलेर वा कपलार शिंच घालतना म्हणटा. तर थंयसर गोबर कित्याक वापरतात? माती वा धूळ वापरची न्ही म्हूण ताणें विचारलेलें सवाल. हांवें येदोळ ह्या विशीं चिंतूंक नासलें, पूण ताणें सवाल विचारलें देखून हांवें इल्ली स्टडी केली आनी जाणवाय आपणायली. माती वा धुळू आमी खंय तावन आयल्या आनी मरतच खंय वता म्हूण आमकां शिकयता. देवान मनशाक धुळींतलो मातयेंतलो रचलो म्हणून पवित्र पुस्तक शिकयता. इंग्लिशांत मनशाक ह्युमन बिईंग म्हणटात. ह्युमन म्हणलो शब्द लातीन भाशेच्या ह्युमस म्हणल्या शब्दांतावन येता. ह्युमस म्हळ्यार इटाळ माती म्हूण अर्थ. तर माती वा धुळू आमच्या भौतीक कुडी विशयेंत, फिजिकल बॉडी विशयेंत उलयता. पूण गोबर एका उंचल्या संगती विशयेंत शिकयता. आतां गोबर कसो येता? गोबर उज्या उपरांत येता. खंयची एक वस्तू हुलपायल्या उपरांत थंयसर ताचो गोबर उरता. अशें हो गोबर जिणी बदलाप, शुद्धीकरण आनी आंतरीक बदलावन सुचयता. बायबलांत आमी पळयलें जाल्यार कोण एकलो व्यक्ती आपणाचें पातक वळखून देवाशी फाटीं आयिल्लो आसा तो गोबर वापरतलो. तर गोबर एक पवित्र पुस्तकांतलो संकेत. आनी आमी गोबराच्या बुधवारा दीस घालचो तो गोबर आदल्या वर्सा ताळयेच्या आयतारा दीस बेंजार केल्ल्यो ताळयो हुलपावन करचो जावन आसा. त्या देखून जे कितें आमी ह्या करेजमांत करता तो उपास दंडोवन, तशेंच आमच्या माथ्यार घालचो तो गोबर जेजूच्या पाशांव, कश्टां, मरणां आनी पुनर्जिवंतपणाक संबंद रचता. माती मरण आनी आमी एका दिसा मरता म्हूण शिकयता. पूण गोबर आमी नास जायना, बदलाक आमी बदलता आनी रुपांतर जाता म्हूण शिकयता. माती नश्वरपण दाखयता, पूण गोबर बरवशाची आनी सासणीक जिविताची निशाणी. त्या देखून इगर्ज मतां गोबर वापरता. सिंजीच्या बुधवारा दीस घाल्लो गोबर खंडीत जावन मायाक जालो आसतलो, पूण त्या गोबरा पटलो शेवट आनी उद्देश आमच्या जिवितांत मायाक जायना जावं, तो आमकां जिणी बदलूंक आनी क्रिस्त थंय एकवटूंक आदार आसूं जावं.